हे आमी जे सगळे कितें करतात म्हळ्यार हार्वेस्टिंग करतात, शेत रोयतात, ताका बियां दितात, ताजें हार्वेस्टिंग करतात, हे सगळें कोणा खातीर करतात? हे स्थानीक शेतकऱ्यां खातीर करतात. आनी स्थानीक शेतकरी म्हणटा तो कोण? जो आपूण रोयता तो आपल्या पोटा खातीर रोयता वो ते विकपा खातीर रोयता गोंयकारांक. आतां ताका विकपाक गोंयांत गोंयचें मार्केट जाय. आनी कितलीं शेकड्यांनी वर्सां जालां की हिंदू क्रिस्तांव बरे भशेन जगतात मडगांवच्या मार्केटान. भाडेला म्हणटा ती खंय रावतात, भाड्यार रस्त्यार सायडीन रावना न्ही, तांकां डेजिग्नेटेड जागो आहा. भाडेल म्हणटा तें प्रतीक मरे आमचे भावपणाचें, हिंदू आनी क्रिस्तांवाचे भावपणाचें प्रतीक म्हणटा भाडेल. ताका जर म्युनिसिपालिटी वो मंत्री काडूंक सोदता जाल्यार हांव क्लियर कट मेसेज सरकाराक दिवंक सोदतां. आमी हे मार्केटान भितर वतले, हे जे गाडे आहा पळय ते गाडे घरा वचपाचे आसतात. ते गाडे उरता कशे थंय? ते सायडीन पार्क करता. खंयची सुप्रीम कोर्ट अलाव करता? गाडे म्हणटा स्टेशनरी गाडे ते घरा वचपा जाय. आनी हे गाडेकार कोण? हे चोर बाजार चलयता तो कोण? हे सगळें आमच्यान पळोवंक जाता. आनी हांव सरकाराक शिटकावणी दिता आनी वॉर्निंग दिता. हे मडगांवच्या मार्केटान मडगांवचे फुलकार, म्हापश्या मार्केटान म्हापशेच्या फुलकाराचो इशू आहा, फोंडेच्या मार्केटान फोंडेच्या फुलकाराचो आहा. हो स्टेट इशू आमी करतले. आनी हांव सगळ्यांक इन्वायट करता, चड करून गोंयचे पक्ष जे आहात म्हळ्यार जे गोंयकारपणान बिलीव करतात, गोंयकारवादी शक्ती ज्यो आहा, दुसऱ्या पक्षांनी घेतिल्ले आहा इशू, सगळ्यांनी एक जावन हे सरकाराक धडो शिकोवचो की गोंयची मार्केटां म्हणटा ती गोंयकारांच्या हातान आसपाक जाय. आनी गोंयकारां खातीर जर गोंयची मार्केटां ना जाल्यार कोणा खातीर आहा ती? हो प्रश्न आमी सरकाराक घालतले आनी हो इशू आमी एस्कलेट करतले. कित्याक हें जें काल आयकलां हांवें तें रातचें पळयल्लें, ताजेर अशें दिसता की तो सिलेक्टिवली कोणाक घेतलो कोणाक घेवचो ना अशें कितें तरी करूंक सोदता. तें हांगा आमी अलाव करचें ना. आनी हें थंय हिंदू वा क्रिस्तांव हे मार्केटान हिंदू क्रिस्तांव केन्ना नाशिल्लें. भाडेल म्हणटा तें क्रिस्तांवच आसतालें आनी तें हिंदूच्याच शॉपार राखतालें. सो हें विसरूचें न्ही. ताका एक पक्ष सोडलो, थंय गेलो, थंय मंत्री जालो म्हणून सिलेक्टीव एमनेजिया जावपाक पावना. हें हांव याद करून दिता सरकाराक आनी शिटकावणी दिता. अशें जर गोंयकार कोणाक आडायलो जाल्यार फूल मार्केटान कोणाक एलावड करता, ताका कितलो रायट आहा तें सगळें आमी खोडून पळोवचें पडटलें.